por तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तवळू मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता कित्याक आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सरसंतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूत संततेतावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यांक ताणें बोळ दाखयलें आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतलेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात पदवेदारांक उंच आसनांतावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक ताणें उंच उबारल्यात बुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी ताणें पाठी धाडल्यात आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो उगडा आसतना दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक सदांकाल देवाचे उतर हें वाकण्याक तुका क्रिसा प्राजित काळाच्या नियाळाक आदार जावन विगारान आल्ताराच्या बगलेन जेजूची एक इमाज दवरली माथ्याचेर कांट्याचो मुकुट आशिल्लो हात ताचे बांदिल्ले ताच्या हातांत एक चिवो दिल्लो तांबडो शेलो ताचेर आशिल्लो करेजमाचो नियाळ करच्या खातीर एकलो तरणाटो इगर्जेक आयलेल्या वेळार ताची दिश्ट ह्या इमाजीचेर गेली पळयोवन ताका इल्लीशी बिरमो दिसली जेजूच्या कश्टांत वांटेली जाया ह्या ताचे इल्ले कश्ट हाळू करया म्हणल्यार बरी ताका बगलें आनी आपल्या मागण्या वेळार उलोवन तो जेजू लागीं म्हणा लागलो सोम्या तुज्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट सांडसिल्लो आसा रगत वळटा तो कांट्याचो मुकुट हांव काडूंगी सोम्यान नाका म्हणून तकली हालयली तुज्या कुडींतल्यान रगत अजून वाळून आसा कांय इल्लोसो कापूस घेवन वाळचें रगत हांवें पुसचें गी ताका इल्लेशें मुलाम सारोवचें गी परत सोम्यान नाकारलें तुजे हात बांदलेले आसात ते हांवें सोडोवचें गी तुका बसोवंक एक कदेल दिवचें गी खंयच्या रितीन तुका हांव आदार दिवं खंयच्या रितीन तुजे कश्ट हाळू करूं निमाणें जेजू ताचे लागीं उलयलो आनी म्हणूंक लागलो तुवें म्हजे कांटे काडचे नाकात बसोवंक कदेल दिवचें नाका पूण निजाय की तुका म्हजी बिरमोत आसा जाल्यार म्हज्या भावा भयणी थंय हांव अजून वळवळोन आसा तांचे इल्लेशे कश्ट हाळू कर तांची इल्लीशी दुकां पूस तांचे इल्ले गायतून थांबय आनी तुवें तितलें केलें जाल्यार म्हाका संतोश तुवें म्हजे कश्ट हाळू केल्ले बरी जातले भावानो भयणीनो आमी मंगळूर घरां आमच्या मदें आमच्या फिरगजेंत जायते याजक आसात धर्म भयणी आसात आनी थोडे फावटी कितें म्हणटात इंग्लिशान वी टेक इट फॉर ग्रांटेड याजक ह्या धर्म भयणी आमकां आमचेच मदलीं थोडे फावटी इल्लेशे ससार ह्या सदांचें जाता हे आमी उलोवची रिती थोडे फावटी तशीच आसता तांचें काम तीं करतात आमचें काम आमी कर रावया पूण भविश्या आज हांगा नारांपाडी फिरगजेंत सिस्टर शांती मेरी आपणाचो रुपयाळो उत्सव तिच्या समर्पित जिणेचो आचरण करतना कैंगी
भाग्यवंतपणा विशांत देवाच्या विश्वासपणा विशांत ह्या रिलिजियस जिणेच्या महत्वा विशांत नियाळ करूंक आमकां कांय थोडो अवकाश मेळटा. निजन पोवी सभेंत आमकां एक आपोवणें आसा जाल्यार भाग्यवंतपणाचें आपोवणें. वी आर कॉल्ड टू बी होली, कॉल टू होलिनेस. हर एकल्याक पोवी सभेंत भाग्यवंत जावच्याक आपोवणें मेळना. पूण जायते फावटी आमचे चिंतप अशें आसा की भाग्यवंतपण शांतीपण तें विसलेल्या थोड्यांक मात्र जावं पुरो आसिसीच्या सांप्रास्काक या मादार तेरेजाक या पापा सायबाक या कोणी व्हडलीं कोणी आसात जाल्यार भितरले मादरी आसा जाल्यार तांणी शांतीपणाची जिणी जियोवचें आमकां तें पुरो सांगलें न्ही. आनी थोडे फावटी पोवी सभेच्या चिंतपाचेर संप्रदायाचेर नदर मारतना तसल्या संगतींक महत्व दिलेलें आसा. थोडे फावटी जी कोण मोठांतगी देवळांतगी बसून देवा विशांत पवित्र पुस्तका विशांत देवाच्या वटपणा विशांत नियाळ कर मागण्यांत जिवीत करशी जात निंबेर पडोन आसात तसल्यांक शांतीपणाक उबारलेलें खंडी जावन आसा. आनी आमी 4व्या 5व्या शतमानाक आमी गेले जाल्यार लोकां मदें एक चिंतापी आशिल्लें हो संवसार खोटो, हो संवसार अनिश्कळ, हो संवसार पातकान भरलेलो. देखून शांतीपण घेवंक जाय जाल्यार संवसारांतल्यान तुवें अलग जाय. 4व्या शतमानांत सायमन स्टॉक म्हणून एकलो मनीस आसलो. ह्या सायमन स्टॉक म्हणल्या मनशान एक बुरूज बांदलें आनी त्या बुरुजाच्या शिकाराचेर तो रावण आसलो. दोरयेन आपणाक जाय जाल्लें काण जेवण ताणें घेवचें आनी अशें संवसारांत हांव वयर पयस तें बरें, संवसारांत हांव अलग रावचें. थोडे जाण मरुभुमी गेले, थोडे जाण अरण्या गेले, थोडे बांयो खणल्यो, बांयच्या काळोखांतूच रावले कित्याक ह्या संवसाराच्या उजवाडांत पाताक मेळेपणूच चड आसा म्हणून थंयसर शांतीपण आसा म्हणलें एक चिंताप मनशांच्या मतींत आसलें. पूण आमी दुसऱ्या विश्व वातिकान सभेक फाटी येताना 60 वर्सां उतरलीं येता थंयसर पोवी सभेंत एक नवें चिंताप दिलें. शांतीपण भाग्यवंतपण भोव थोड्यांक मात्र सीमीत न्हय, बगार हर एकल्याक तें तांणी पाळूंक आसा. हें आमी शांतीपणाच्या वाटेन याजक जावन धार्मीक जावन अवकार जावन काजारी बेस कितेंय तें आसूं दी हर एकल्यान शांतीपणांत जियोंक आसा. आनी थंयसर दुसरी विश्व वातिकान सभा पोवी सभेक लक्ती जाल्ल्या दस्तावेजान उलयता आसतना कसो तुमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण तशेंच तुमच्या जिवितांत तुमी संपूर्ण जाया या ताच्या संपूर्णपणांत ताच्या भाग्यवंतपणांत वांटेली जाया. परत सांव पावलो कोलोसेकारांक बरयलेल्या वेळार तो म्हणटा देवा थंय तुमी निजायकी विंसून काडलेली आनी देवाचे शेगूण दायळपणाचे जावं पुरो सोंसणीकायेचे खंयचेय शेगूण आसा ते सगळे शेगूण आसूंक जाय. पूण सगळ्या शेगुणा पैकी मोग म्हणलो शेगूण व्हरतो आनी जर तर मोगाच्या शेगुणाक सरी जावन तुमी जियेता जाल्यार शांतीपण जोडूंक तुमकां साध्य जातलें. विविध शेगूण गरजेचे पूण सकड शेगूण गुंतून जियेत आसतना मोगाचो बांद आसा जाल्यार मोगाचो शेगूण आसा जाल्यार निजायकी हर एक मनीस शांतीपणाच्या वाटेन समकता म्हणलो संगत म्हणली संगत आमकां थंयसर स्पश्ट रितीन विवरलेली आसा. देखून आमकां हर एकल्याक आमच्या क्रिस्ती आपोवण्यांत त्या शेगुणी बरीत जिवितांत जियोवच्याक आपोवणें मेळ्ळेलें आसा. आनी हातूंत विशेश करून धार्मीक भयणी विशयांत रिलिजियस विशयांत उलयता आसतना ह्या आत्मीक शेगुणांनी जियोवच्याक ह्या देवाचे शेगूण आमचे करून घेवन जियोवच्याक एक वाट दाखोवच्याक सगळ्या पोवी सभेंत धर्म भयणींक रिलिजियसांक वरती जबाबदारी दिलेली आसा. आनी एका रितीन आमचे मदें आसा आमचे बागसुसय सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी माया मोगाच्यो भयणी आमचे सांगाता आमच्या दियेसेजींत केन्ना जेजूद हांगा आयिल्ले त्या वेळार तावन हांगासर आसात आनी सेवा दिवन आसात ती दादोसकायाची गजाल. सिस्टर शांती तूं माया मोगाच्या सिस्टरांच्या मेळाची सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी
हांव नेना माया मोगाचो मेळ म्हणून तुमकां कित्याक आपयतात म्हणून तुजे लागीं सवाल केलें जाल्यार भोवशा तुजे तावन खंडी जावन जाप मेळटली आनी भोवशा ती कांय लांब 2 घंट्यांची जाल्यार प्रोग्राम इल्लेशें लेट जावंक साध्य आसा. पूण ह्या माया मोगाच्यो भयणी म्हणल्या मेळाच्यो भयणी म्हणल्याक इल्लेशें गुंडायेचें आत्मीक चिंताप कांय तुजे सांगाता हांवें वांटून घेवचें बरें कोण ना म्हणून म्हाका भोगता. बार्तोलोमेव कापितान्यो मोठवें जिवीत 33 वर्सांचें. विन्चेन्झो जेरोजा 63 वर्सां जिवीत 1840 इसवेंत ती मरण पावल्ली. आतां बार्तोलोमेव कापितान्योच्या जिविता विशांत नियाळ करता आसतना तिचें सगळें आध्यात्मीकपण सांगाता घालचें जाल्यार एक शब्द स्पश्ट झळकता, एपोस्टॉलीक चॅरिटी. हांव चिंता तुका तें कळीत आसा. तिचें सगळें जिवीत इट इज समरायज्ड इन दीस वर्ड एपोस्टॉलीक चॅरिटी. एपोस्टॉलीक म्हळ्यार धाडलोलो या धाडलेली, धाडले हांवें क्रिस्ताच्या नांवान, चॅरिटी मोग वांटून घेवन जिवोवचें. आनी तिचें सगळें मोठवें जिवीत पळयल्यार माया मोग वांटून घेवच्याक धाडलेली. आनी हांव चिंता व्हेरी कॉन्टेक्स्चुअल वा रेलेवेंट तें चॅरिटी म्हणलो शब्द, माया मोग म्हणलो शब्द तिच्या जिविताची सम्मरी जावनूच उरला आनी तें प्रेरण खंडी जावन तुमचें मदगात आसा. ताच्या उपरांत विन्चेन्झो जेरोजाच्या जिविताक येता आसतना आमी थंयसर परत तिचें जिवीत समरायज करचें जाल्यार चॅरिटी थ्रू हंबल सर्वीस म्हणली एक सम्मरी करूंक साध्य आसा. माया मोग काल्तिकायेच्या सेवेद्वारे तिणें केलेली ती पिडेस्तांची सेवा आसूं दी, भुरग्यांक शिक्षीत केल्लें जावं दी, विधवींक सांगातपण दिलेलें जावं दी, सगळें सांगाता घालता आसतना इट इज चॅरिटी थ्रू हंबल सर्वीस. तुज्या मेळाक आनी तुज्या जिविताक अर्थ दिवचें कांय आसा जाल्यार इट ऑल कम्स फ्रॉम एपोस्टॉलीक चॅरिटी. आमचे स्थापक भयणी फावंडर्स कितें आसात आनी जर तर तें तुज्या जिवितांत ह्या हंताचेर परत जिवाळ करूंक ह्या जिवीत विश्वासाचें जायचें जाल्यार परत गोईंग बॅक टू द रूट्स इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी जर तर तो संदेश तुवें आज मोतीन दवरलो जाल्यार हो संभ्रम आनी जाय की स्वादीक आनी अर्थबरी जाता. आनी हो संभ्रम चलयता आसतना सिस्टर शांती मेरीन विंचून काडलेलो ध्येय जावन आसा देवाचें विश्वासपण आनी व्हडपण. देवाचें विश्वासपण आनी व्हडपण नियाळन हो जुबलेव संभ्रम जय म्हणली तिची आशा. देखून आज सांव पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या त्या पयल्या पत्रांतलें वाचप, अर्गां दिवचें देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. ह्या सिस्टर शांती मेरी कित्या खातीर देवाक अर्गां दिता? देवाक ती अर्गां दिता कित्याक देव तिचे थंय आनी ती देवा थंय विश्वास रावल्यान. वाचप सगळें आखेर जाता आसतना विश्वासपणांत आखेर जाता. देवा थंय आमी विश्वासी 25 वर्सांची जिणी आनी आमची लंबायाची हर एकल्याची जिणी आनी देव आमचे थंय आमचे प्रास चड विश्वासपण. त्या देवाच्या विश्वासपणाक आमी देवाक अर्गां दिवची. देवाची कृपा आमी मानून घेवन ताका अर्गां दिवंक जाय. वाचप तशें सुरू जालें. हांव देवाक अर्गां दितां कित्याक कृपेचें जिवीत म्हजे भितर ताणें वाळाशें केलां. ती उतरां सहज आनी अर्थबरीत. आनी तें कृपेचें जिवीत वाळाशें केल्ल्या वरवीं त्या जिविताद्वारे चिंतल्याच्या की चड कृपेची बेसावां ह्या सांगातपण देवाचें मेळ्ळेलें आसा. देखून देवाची कृपा, देवाचें सांगातपण, देवाच्या विश्वासपणा खातीर आमची भयण देवाक अर्गां दिता आसतना आमी निजायकी तिचे सांगता एक कुटाम जावन मेळोन देवाक अर्गां दिवचें वाजबी आनी अर्थबरीत. आनी ताका पुराक जावन म्हळेलें बरी आयचो वांजेल प्रत्येक जावन 3 संगतींक गमान दिता. सुरवेर मरियमायेचें तें स्तुती गायन मरियेचें गीत,
देवाचें व्हडपण कितें आसा, देवाची स्तुतीकरण गायता जाल्यार ताचे उपरांत देवा ते मनशाची काल्तिकाय कितें, कालतेपण कितें म्हणलें उल्लेख करता जाल्यार वाचप आखेर जाता आसतना त्या काल्तिकायेतावन उपजोचो संतोश कितें म्हणलें विवरण दिलेलें आमकां थंयसर मेळटा. पयल्या सुवातेर ती मोरी माय देवाची वडवी गाता, कित्याक देवान केलेलीं विचित्रां, आमच्या जिवितांत केलेलीं विचित्रां कितें आसात आनी खंयचो संतोष मेळटा. निजायकी क्रिस्त जिवितांत खरो संतोष मेळचो आसा जाल्यार तो देवा केलो. ह्या देवातावन तो संतोष आमकां येवचो देखूनच तें वाचप म्हणटा म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, कित्याक ताणें केल्यांत अद्भुतां म्हज्या जिवितांत. आनी थंय तावन मुखार वता आसतना दुसऱ्यान काल्तिकायची उतरां, हांकार्यांक ताणें दुस्पटायल्या जाल्यार ल्हानांक ताणें विंचून काडल्यात आमच्या जिवितांत. तशेंच न्हय आमच्या ग्रेस्काया वरवीं, न्हय आमच्या जानवाया वरवीं, न्हय आमच्या बरेपणा वरवीं, पूण बाग आमी चलता देखून बाग चलयल्यांक तो उंच उबारता. आनी सादी जिणी जीवन आशिल्ली, काल्तिकायन जीवन आसलेल्या मोरयेक उंच उबारन देवाच्या पुताची आवय जावचेंच बाग ताणें दिलेलें. त्या वर्त्या बागाक तें बाग मेळलेल्या खातीर ती देवाक अर्गां दिता आसतना निजायकी आमच्याय जिवितांत मोरयेचो काल्तिकायचो स्पिरीट मानून घेवन जियोवचें तें खंडी जावन गरजेचें. आनी माया मागच्या भयणीच्या जिवितांत तें बळादीक रितीन काल्तिकायचो स्पिरीट केन्नाय आमकां पळोवंक मेळटा. आनी निमाणें देवाचें उतार आखेर जावन येता आसतना ती संतोश पावता. हें सगळें देवा मनशाकुळा खातीर, म्हजे खातीर तुवें केलेलें आसा, देखून हांव तुका अर्गां दितां. देखून देवाचें विश्वासपण आनी देवाचें व्हडपण येळन भयण शांती मेरी हो जुबलेव आचरण करता आसतना आमचोय संतोश तस्सो जावंक आसा, तस्सो दोडतो करून आमी घेवंक आसा. देवाच्या बरेपणा खातीर महिमा स्तुती घाता आसतना काल्तिकायच्या स्पिरिटान जियोवन आमच्या जिवितांत तो संतोष दोडतो करून जियोवच्याक तें एक आपोवणें. आनी निजायकी बागेवंत जावन जियोवच्याक, शांतीपण जावन जियोवच्याक न्ही केवळ थोड्यांक विंचलेल्या मात्र आमकां हर एकल्याक शांतीपणाक आपयला म्हणलो तो संदेश आमच्या मतीन घेतलो जाल्यार आयचें हे मिसाचें बलिदान, आयचो हो संभ्रम अर्थाभरी जातलो. 25 वर्सांनी सोम्या थंय विश्वासी राविल्ल्या देवाचें व्हडपण गायतेल्या आमच्या भयणीक मुखल्या जिवितांत ती देव सांबाळून दी, राखून दी, बऱ्या भलायकेन बरोवन दी. आनी तिचे थंय सांगातपणान जिवनच्या आमी हर एकल्यांनी बागेवंतपणान जिवन सोमकोवच्याक शेकी क्रिस्ता संगी आमी सगळ्यांनी एकवटच्याक तसो सोमी जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक फावो करूं दी म्हणून आज मिसा वेळार आमी मागया. आमेन.